हांवें आतां न्यूज पयली आयकली आनी स्टेटमेंटूय आयकलो. खूब खरेंच बरें दिसलें. पेडणेकारांचे हित चिंतून आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टरान हो स्क्रॅप केलो आनी धन्यवाद म्हणटा एंटायर मांद्रे मतदारसंघ तशेंच पेडणे तालुक्याच्या वतीन की तेंच्यांनी हे म्हणजे डिसिजन लोकांच्या हिता खातीर लोकांच्या सांगणेचेर तेंच्यांनी हो स्क्रॅप केलो. आनी दुसरें म्हटल्यार सगळ्यात बरी गोष्ट की तेंच्यांनी अनावन्स केलें की झोनींग प्लॅन जो आहा तो स्थानिकांक विलेज वायज स्थानिकांक जाय तसो पयलीं घडटलो. हांव अजूनय सांगता आमी डिवेलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना, पूण डिवेलपमेंट करतना पयली प्रायोरिटी म्हणटा ती आमच्या स्थानिकांक दिवची आनी मागीर कितें तें डिवेलपमेंट. आयज खबर आसा सगळ्यांक की एअरपोर्ट येयला, मोपा एअरपोर्ट येयला, आयुश येयला, कितलेशे प्रोजेक्ट्स येतात, पूण ताका लागून डिवेलपमेंटाची गरज आहा. आमी आसात, आमी सदांच सपोर्ट करतात, पूण कितें स्थानिकांक कॉन्फिडन्सान घेवन जे स्थानीक सांगतले स्थानिकांक जे प्रोजेक्ट्स थंयसर आपल्या गांवांत जाय वा कितें कितें डिवेलपमेंटाची गोश्टी ते जाले उपरांतूच आमी झोनींग प्लॅनाक फुडें वचूं शकता. ओके, when you talk about the zoning plan, वो मांद्रे zoning plan वा पेडणे zoning plan. पेडणे तालुका. आणि तुम्ही मांद्रे म्हणटा पळय तेन्ना तुमी पेडणे खातीरच झगडले म्हणजे सायडीन. सो हाव डू यू सी दिस नाव दॅट पेडणे पळय फर्स्ट थिंग म्हटल्यार जेन्ना झोनींग प्लॅन आउट जालो तेन्ना काही संस्था काही नागरीक आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे ते म्हाजे कडेन अप्रोच जाले. अशें जेन्ना व्हेरिफाय दिसलें की सगळेच लोक रस्ते भायर सरोंक लागले. सो ताका लागून भायर सरतना इतलें कळ्ळें की बाबा खरेंच कोणाची घरां वयतालीं, खंयच्यान रोड वयताले, प्लॉटांतल्यान रोड वयताले आनी खंय तरी प्लॅनिंग करतना लोकलांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. म्हणून तेंच्या वांगडा तेंचे डिस्कशन करता मिटींग सेटिंग तेन्ना म्हणजे सगळे प्रत्येक गांवांतल्यान भायर येवंक लागले. तशेंच पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सींतले लोक अप्रोच करूंक लागले बाबा ह्यो प्लॅन आहा तो खंय तरी रॉंग जाल्लो आहा आनी ह्यो परत न्यू प्लॅन करपाची आनी ह्यो स्क्रॅप करपाची गरज. ताका लागून पेडणे तालुका सदांच म्हणटा पेडणे, कित्याक हांव पेडणे मतदारसंघांतलो हांव एक थंय जल्माक येयलोलो भुरगो आनी तो म्हाजो तालुका. सो जेन्ना आख्ख्या पेडणे तालुक्याचेर कितें संकट येता तेन्ना आमी एज आयज रिप्रेझेंटेटीव डेफिनेटली आमकां खंय ना खंय उबें रावचेंच पडटा. पूण आमी रावतना पूण म्हाका इतलें बरें दिसलें की आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टरान आयज इतले दीस म्हाका दिसतालें की ते म्हाज्या वांगडा नासले, पूण आयज खरेंच दिसलें की ते म्हाज्या वांगडा आहात आनी म्हाज्या सपोर्टाक आसा म्हणून. तर धन्यवाद. जीत बाब, आयज मांद्रेचो फॉर्मर MLA दयानंद सोपटे तशेंच पेडण्याचो आमदार हांकां कितें मेसेज दिवंक सोदता स्क्रॅप जाल्यार? काय ना, हांव इतलें ते हांव तांकां कांय वायट म्हणना, पूण इतलें की म्हाका दिसता की तेंच्यांनी तो झोनींग प्लॅन अंडरस्टँड स्टडी करूंक नासतलो. म्हणून ते जेन्ना ते जर तांकां तो प्लॅन एंटायर प्लॅन जर पळयलो तेंच्यांनी जाल्यार ते म्हाज्या वांगडाच उबे आसतले आसले. पण आमदार जावन स्टडी करना पूण तो नासलो, गोंयांत नासलो, भायर खंय तरी गेल्लो, पयलो आलो न्हू तो, आतां ना जाल्यार त्याने पळोवंक जाय आसलें न्हू. पूण हांव इतलें एश्युअर करता की दोगांयनी जर पळयलो डेफिनेटली ते म्हाज्या वांगडा थंय आंदोलनाक उबे आसतले आसले. ओके. सो हेन्सफोर्थ ते तुज्या वांगडा उबे आसतले अशें तूं आशा करता? जालें न्हू रे, स्क्रॅप जाला, आतां कित्याक जाय? बट वॉट इज द मेसेज टू द पेडणे MLA देन? बिकॉज जेन्ना गौरव जाता तेन्ना तुमच्या नासलो न्हू. पण तो जेन्ना पेडणेकार खातीर रावलो जेन्ना न्हू. आंदोलन स्टार्ट जालें तेन्ना तो खंय तरी अब्रॉड गेलो. तो आंदोलनाक म्हाका दिसता ताका घेवंक मेळोंक ना. प्रेस कॉन्फरन्साक आसलो मरे खंयची प्रेस जावन सोमतो गेलो. सो तेचें डिसिजन न्हू. आतां पळय तेची कॉन्स्टिट्युन्सी तेणी लीड घेवंक जाय आसलें आनी तेणी आपल्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां लोकांक कितें जाय तें करूंक जाय आसलें. सो ताका तो टायम मेळोंक ना आनी म्हाका दिसता ते हांव अजून सांगता प्लॅन जर तेणी पळयलो जाल्यार डेफिनेटली तो म्हाज्या वांगडा आसतलो. सो ताका मिसगायड केला मिसगायड ना, हेका मिसगायड म्हणना, तेणी स्टडी करूंक ना. तो आमदार जावन स्टडी करना करपाक जाय आसलें न्हू. कित्याक पंचांक घेवन गेल्लो So- तो. पळय तेंच सांगता न्हू, जे ह्या गोश्टी केन्ना घडटात. हांवूय तेच्या भशेन आसलो, म्हाकाय खबर नासली. जेन्ना लोक एप्रोच जाले तेन्ना जेन्ना स्टडी केले तेन्ना कळ्ळें बाबा हे कितें कितें जाला डेव्हलपमेंटा विशीं तो खंय तरी ओके. आतां हो पेडणे झोनींग प्लॅनाचो इशू आहा आनी पेडणे तालुका म्हणटा फुडें पेडणेकारा खातीर कितें आनी कितें विशय जाले पेडणेच्या मतदारसंघान देखून जीत वचपाक रेडी आसा? पळय जेन्ना पेडण्याच्या लोकांक जर कितें त्रास जालो म्हणजे खरेंच त्रास सिरियस इश्यूज कितें आहात आनी ते फेस करचे पडटा आसात आनी जेन्ना जर तेंच्यांनी म्हाका उलो मारलो जो म्हाका कळ्ळें खंयच्या वाटेन बाबा ह्यो सारको इनजस्टीस जाता, हांव डेफिनेटली तेंच्या वांगडा रावतलो. हेच्या पयलींय रावला, आतांय रावला, हेच्या फुडें रावता. आमदार ना आसूं ना नासूं आमदार आतां आहात, आमदार आयज आसतात फाल्यां नासतात, कोणाक कळला? पळय हांव आजून क्लियर स्टेटमेंट दिता. आमदार आयज आहा फाल्यां ना, सरकार आयज आहा फाल्यां ना, जमीन जर आयज गेली जाल्यार परत येवची ना. ताका लागून हें आंदोलन आहा. लक्षांत घे.